हाय, रुय कोयलो, वास्को, गोंय. कविता जेवणाचें फेस्त. गोंयकाराचें गोस्ताचें जेवण शीत कोडी, शामाय करताली सुक्या सुंगटाची किस्मोरी. रेशाद बांगडे आसल्यार नाका आमकां शागोती. पुलावाचेर थोडें सोरपोतेल, जिबेर येता लुती. गोंयकाराचें गोस्ताचें जेवण शीत कोडी, शामाय करताली सुक्या सुंगटाची किस्मोरी. रेशाद बांगडे आसल्यार नाका आमकां शाकोती. पुलावाचेर थोडें सोरपोतेल, जिबेर येता लुती. चेरिसां पोलेल्यार सोलां तुले आनी सालाद पडून वेता. मांस आनी फ्रायड रायस आसत जाल्यार नुडल्सांक लॉस जाता. वडे सान्नां मेजार दवरल्यार स्टू कूस मारता. कुल्ल्याचें शेकशेक आनी तिसऱ्यो नाचत जाल्यार माणक्यो आंग काडटा. चेरिसां पोलेल्यार सोलां तुले आनी सालाद पडून वेता. मांस आनी फ्रायड रायस आसत जाल्यार नुडल्सांक लॉस जाता. वडे सान्नां मेजार दवरल्यार स्टू कूस मारता. कुल्ल्याचें शेकशेक आनी तिसरो नाचत जाल्यार माणक्यो आंग काडटा. तिजान, आमील, बुलिना ही आमची सदांची. दोस, पॅटीस, केक पयलीं आमची शेजारी आसलीं. नेवऱ्यो, दोदोल, बिबीक नातालांची सोयरीं. करमलां तर हेवटेन तेवटेन धांवतालीं. तिजान, आमील, बुलिना ही आमची सदांची. दोस, पॅटीस, केक पयलीं आमची शेजारी आसलीं. नेवऱ्यो, दोदोल, बिबीक नातालांची सोयरीं. करमलां तर हेवटेन तेवटेन धांवतालीं. सोये गोस आनी पिनार हांसल्यार भात उमेदीन आसता. सदांचे भाशेन कालदीन आनी विंडोला फुड्यांत येता. क्रोकेट दिसल्यार मायनूस तर कोणाकूच नाका. ऑमलेट बालचां उलयल्यार ऑन न्हिदूंक येता. सोये गोस आनी पिनार हांसल्यार भात उमेदीन आसता. सदांचे भाशेन कालदीन आनी विंडोला फुड्यांत येता. क्रोकेट दिसल्यार मायनूस तर कोणाकूच नाका. ऑमलेट बालचां उलयल्यार ऑन न्हिदूंक वेता. देव बरें करूं.